श्रेया नमस्कार आणि येवकार तुका. आयज मनोज परब उर्फ तुकाराम परब त्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि त्यांनी अनाउन्स केले की आपण पार्टी सोडटा, आपण फाउंडर मेंबरांच्यान रिजायन जाता, आपण प्रेसिडेंटांच्या कडल्यान रिजायन जाता. कितें दिसता तुका ओवरऑल स्ट्रक्चर जे त्यांनी नेरेटिव्ह केला हे कितें आणि थंय तो रडलोय कितें म्हणटा तूं? जेन्ना त्याने डिसाईड केल्ले की जेन्ना ट्रस्ट त्याने केल्ले लोकां खातीर, मागीर त्याने एक रिजनल पार्टी केली. सो जेन्ना तो पार्टी फॉर्म करता तेन्ना त्याने चिंतूंक जाय आसलें की आपणाक आपली जी कात आसा ती दाट दवरपाक जाय आनी चिंतूंक जाय की आपूण खंयच्या काट्यांक वेंग मारतलो आनी खंयच्या फुलांक एंग मारतलो. तो त्याने स्टार्टिंगसूनच काट्यांकूच एंग मारला, म्हणल्यार काट्यांक त्याने लागीं घेतला. जे एव्हरी टायम बॅड कमेंट्स बायलांचेर आनी लोकांचेर खूब हॅरसमेंट तेजे जे सपोर्टर आसले ते करताले. सो ते तेका खंय तरी एक सायडीक मार बसले. आनी मनोजान एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार रिजायन दिवपाची गरज नासलेली. तेणे पार्टी फॉर्म केल्या, तेका लागून कोणाक तरी एक भुरग्याक टिकेट मेळ्ळी आनी तो आयज आमदार जावंक पावलो. तेणे एक तरी आमदार केला आनी कितलेशेच 4 जाणांक कितें पंचायती निवडूनच तेजे बॅनराचेर येयल्या. सो तेणे 500 दवरूंक जाय आसले. 500 मनशाक पयलीं हांसपाक जाय आनी सगळ्यांचे उतरां घेवपाकूय पॉलिटिक्सान वयता जाल्यार ती हिम्मत आसपाक जाय. ते तेजे कडेन जावंक ना. खंय तरी अशें दिसता तेका दांतूय आपले आनी होटूय आपले, तोंड उगडलें जाल्यार आपलोच पार्टी फोंडोन पडटलो किंवा आपूण हे जातलो, त्रासान पडटलो. तेजे तशें जालें आनी मे बी तेका दूख लागलें आनी तेणे ही लँग्वेज तेणे जे आयज हे केला डायरेक्टली की आपूण रिजायन दिता, खंय तरी म्हाका दिसता इमोशनली जावन तेणे मनानसून दिवंक ना. मनानसून दिलो तर रडचो नासलो. खंय तरी प्रेशर घातलो दिसता तुका विरेश बोरकरान तेका रिजायन जावपा खातीर या पार्टी एक्चुअली विरेश बोरकरान तेजे वांगडा उबे रावपाक जाय आसलो आनी जे कितें तेंचे भितर भेदभाव आसा कितें आसा ते बसून तेंच्यांनी सॉल्व करूंक जाय आसलो. आनी कितें बी आसा तुमचे भितरले ते गजाल्यो ते तुमी आपले तर्फेन पब्लिकली न करता केन्ना सोशल मिडियाचेर तेजे पोस्ट बिस्ट नाका जाल्ले तो घालपाक लागलो. सो हांगा खंय तरी दिसता की मनीस दुखावल्लो आसता आनी जेन्ना तेका इन्सल्ट फील जाता आनी केअर करिना. आपल्याक एक घरान सगळ्यांक एक हे आसता की पार्टी म्हणल्यार एक आपले सगळे फॅमिली मेंबर्स जाता, जे आसता ते मेंबर्स ते फॅमिली कशे जाता. जेन्ना ते तेका अशें करता जाल्यार खंय तरी मनीस दुखावता की तो म्हणटा कितें आपूण आपल्याक लागून निवडून येयला, पार्टीक लागून न्हू. तेका जर आर्जीन टिकेटूच दिवंक नासली जाल्यार तूं निवडून कसो येवपाचो. तूं इंडिपेंडंट निवडून येवन तर तुका आर्जीन घेतलेले किंवा खंयच्या पार्टीन घेतलेले जाल्यार तेज्यान हे उतर उलोवपाक जाताले. पूण हांगा खंय तरी विरेशानूय फाटल्यान बॅक स्टेप केला कशें लोकांक मातशें हें जाता. कित्याक आमी जेन्ना भोंवता जाल्यार सोशल मिडियाचेर कोण तेका व्हडले व्हडले बरें म्हणटा खबर ना, पूण रियलिटीन तेका बॅक स्टेपर नांव पडलेलें आसा विरेशान. सो विरेशान तूं म्हणटा की त्या प्रमाणे तेका बॅक स्टेप केला, पण तो एक फाउंडर मेंबर, एक तो प्रेसिडेंट, तेणी आरजी पार्टीक घडयला, आरजी पार्टीक तेणी झिरोच्यान वयर काडला. जाल्यार विरेश बोरकरान तेका बॅक स्टेप करपाची गरज आशिल्ली की तेजे बरोबर बसून प्रॉब्लेम जो आसा ती सॉर्ट आउट करपाची गरज आशिल्ली? तेणे बसून सॉर्ट आउट करूंक जाय आसलें आनी तेणे तेजो एक्चुअली उपकार विसरूंकूच जायना. तो मनशाक खंय फुडें सरतलो जाल्यार कोणाचो तरी आदाराची गरज आसता आनी तो आदार म्हणटा तो मनोज जालोलो. आनी मनोजान एक्चुअली आमचे भितर कितें बी आसूं दी पूण जे सत्य ते सत्य आसतले, ते केन्नाच लिपोवंक जावचे ना. तेणे खुबशे भुरग्यांक एक आशा दिलेली की आमी पॉलिटिक्सान येवंक शकता, आमी टिकेट घेवन बसोंक शकता. तेणे जेजे कडेन पयसो आसा तेणे तेकाच फुडें काडून इलेक्शनाची टिकेटी दिवपाक जाय आनी फुडें काडूंक जाय. पार्टी फंडींग कशें जातलें हे सगळ्यांनी बसून डिसायड करपाक जाय. तो फंडाक लागून झगडटा, पयशांक लागून झगडटा तो मनीस तुजो केन्ना जावंकूच शकचो ना न्हू. मनोज परबाक खूब तरी आरोप जालो की तो भायले देशांच्यान पयसो हाडटा गोंयकारां कडल्यान आनी आपल्या स्वताचेर मोडटा, म्हणून खंय तरी हे मेदभाव जाले आसतले अशें दिसता तुका? पार्टी फंडींग कोण तेका भायरसून धाडटा काय कोण आनी खंयसून धाडटा तो दिवपाचो मनीस आनी घेवपाच्या मनशाचेर हे तेंचे भितरचे. आता तेंच्या भितर जे मेंबर्स आसा जे कमिटीचे
तांकां अशें दिसता की आमकां दिवंक ना, आमकां सांगूंक ना. तो फावंडर आसा, सांगप ना सांगप ते तेजेर आसता. सो फावंडरांनी ताका प्रेशर करप हे सारखें नासता. आनी जर ताका ट्रान्सपेरंट रावपाक एक सायडीक तेणें ट्रान्सपेरंटूय रावपाक गरज आसलेली सगळ्यांकडेन. पूण तो खंय तरी मातसो ताका तेजे पार्टयेचे मेंबराचे ताका खबर आसतलें तुज्यान म्हाज्यान आनी कोणाच्यान सांगून फायदो ताणें कित्याक सांगूंक ना. ट्रान्सपेरंटी म्हणल्यार मेंबर तेजे कशे आसा ते ताकाच खबर आसतलें. खंय तरी हे जे तेंची खुसबूज चालू आशिल्ली हे 2 वर्सां पयलीं चालू आशिल्ली आणि तेजे जे मेंबर्स आशिल्ले जे नॉन एक्टिव्ह जाल्ले मेंबर्स तेंचे भितर सुद्धा जाल्ले आणि ते म्हणटाले कितें आरजी पार्टी आमच्या खातीर जाला, आमी आसा म्हणून आरजीपी जाला. जाल्यार कितें पळयता जेन्ना आमी एक बंजर जमीन पळयता आनी त्या बंजर जमिनान आमी एक बी घालता, ते बीक उदक सारें सगळें लागता, एक कॅरटेकरूय लागता ताका कॅर घेवपाक. सो हांगा खंय तरी मनोजूय आनी मनोजाचे सपोर्टरूय ते सगळे एक झाड कशें आनी ते झाडाचे फळ जेन्ना हे झाडाची पानांक बरो सारें बरें मेळटलें, सगळे कॅर बरी जातली तेन्नाच ताका फळ बरें मेळटा. कळ्ळें. सो हे खंय तरी सगळ्यांनी बसोन बरे भाशेन ते आतां तुमी पळयात विरेशा कडेन लोक थोडे गेले, थोडे मनोजा कडेन रावले. विरेशा कडेन जे गेले पळय तो फायदो पावर आनी पयसो पळोवन गेले. मनोजा कडेन जे रावले पळय ते स्टार्टिंगसून तेजे कडेन जे आसले जे ताका मे बी बरे वायटाक खबर आसा, मे बी तेजे मनान कितें चलता, तकलेन कितें चलता ते खबर आसा, ते मनोजा वांगडा आसा. इवन आजचे प्रेस कॉन्फरन्सान पहिले की 2 सपोर्टर तेजे खोलकर बी ते रडपाक लागले. रडटलेच न्हू. आता कोणाचो एक स्वप्न एक पार्टी फॉर्म करप म्हणल्यार खूप व्हडले एक स्ट्रेंथूय जाय पडटा आनी एव्हरी टाइम तो मनीस पळोवपाक गेल्यार डोनेशन करतलो. सो डोनेशन मागूनच तूं पार्टी चलयतलो जाल्यार तुवें पयलीं डोनेशन जायते एकठांय करूंक जाय आसलें आनी तुज्या मनशांक स्ट्रॉंग करून तुवें एटलिस्ट इलेक्शन तुवें लडोवंक जाय आसलें. पूण लडोवन बी आयज आमी पळोवन येयले की खंय तरी तेणे एक खंय तरी कोणशार एक काट्याच्या झाडाक तेणे बरे भाशेन फुडें काडले, ताका बरो आसरो दिलो आनी त्याच काट्याच्या झाडान ताका असो रेपटलो की होच म्हणल्यार काट्याचं झाड तूं पर्टिक्युलर विलेश बोरकाराक म्हणटा. ऑफकोर्स. कित्याक पळय तो जर म्हणटा आपूण मे बी लोक ताका बरें म्हणटा कित्याक काटो केन्ना तुका आवाज करून कातरना, काटो सायलन्सली तुका मारता. सो मनोज बडबडो मनोजाक उलोवपाक ताका स्पोक पर्सन करपाचे एक्चुअली हे रॉंग पार्टीचे. पार्टी फॉर्म मे बी तेंच्यांनी केला, कमिटीचे एक्चुअली चुकता ताका वॉइस तांकां वॉइस प्रेसिडेंट आसपाक जाय आसलो जो लोकां मदीं उलोवंक शकतलो, लोकांक आरजीचे कितें हे जावचें ना हे जाताले ते उलयतलो. सो हांगासर कित्याक हांगा व्हडले व्हडले पार्टयांकडे तुमी झगडटा जेन्ना रिजनल पार्टी हे करता एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार स्ट्रेंथ पयसोच आसा आयज काल. तूं कितलोय बरें काम कर ते तुवें सायलन्सली काम करूंक तेजे लोकांनी सायलन्सली एक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी धरून बरे भशेन काम केल्ले. पळोवपाक गेल्यार 10,000 वोट्स तेंच्यांनी आरजीने केले. 10% वोट तेंच्यांनी इतले घेवन जर आयज रिजायन करता म्हणल्यार खंय तरी लोकांकूय चिंतपाची गरज आसा. जेन्ना आरजी असली पार्टी जे सगळ्या गोंयान बोबाड घालून खंय तरी लोकांची ब्रेन वॉशूय जाली, गोंयकार घाटी. सो पॉलिटिक्सान येता जाल्यार ही उतरां यूज जावपाक जायना. ही उतरां आमची असल्यांक ती तुमकां न्हू, पॉलिटिक्सांक न्हू. ही आमकां आमी जे झगडटा सोशल मिडियार आनी कित्यार ही आमकां उपकारता पूण नॉट फॉर द पॉलिटिक्स. सो ताका चिंतपाची गरज आसा की पॉलिटिक्सान हे चलचें ना, तुका सगळ्यांक घेवन फुडें सरपाक जाय आनी जेन्ना तूं पावरान येतलो तेन्नाच तूं गोंया खातीर कितें करूंक शकतलो. खंय तरी आयकूंक येता की मनोजान तुकाराम परबान ताका खूब तरी विरेश बोरकाराक धांवपाचो प्रयत्न केलो आनी ते धांवपाचे प्रयत्नान वो फर्स्ट्रेट खंय तरी भायर सरलो आनी तुकारामाक रिजायन जावचें पडलो. जेन्ना एक पार्टी फावंडर आसता तो ऑफकोर्स चिंततलो की जो एमएलए आसा तो आपले आयकतलो, आपल्याक सांगून कितें तरी स्टेप घेतलो. सुप्रिमो कसो मेन जाता. सो तुका तेजे आयकचेच पडटा. तूं आपणाक जाय तशें वयतलो, थंयसून हांगासून हे हाडटलो ते हाडटलो, आपूण आपली भर करतलो जाल्यार खंय तरी सुप्रिमोक त्रास जातलेच न्हू. सो तशेंच तेंचे भितर जालें आनी उपकार आनी तुजे तूं मरणाक येयल्ल्या मनशाक रगत जेन्ना तूं दिता तेन्ना
मनीस सगळे विसरून त्या मनशाक हेल्प करता. पूण जेन्ना तूं त्या आंगाक रगत येतकूच घट जाता तेन्ना तो म्हणटा अरे एका हांवें त्या टायमार पयशे दिल्ले, येवपाक गाडी दिल्ली, आपणेन तेजे फारीक केले. जर तूं मेलोलो म्हणल्यार तूं जर त्या टायमार पडलोलो जाल्यार तूं आयज हे करपाक पावचो नासलो. आयज तुका खंय तरी उबो करपाकूय सपोर्ट त्या तूं कितले बी उलय. ना माझो प्रश्न थंयच आसा. तुका हांवें म्हणलें की खंय तरी मनोज परब म्हणजे तेका दामपाचो विरेशाक प्रयत्न केल्लो. दामपाचो प्रयत्न म्हाका दिसना. खंय तरी आयज जो विरेश आपणाक जाय तशें करपाक चित्ता अशें दिसता. कित्याक एकदां पॉलिटिकलाची रूच लागली की तेका कोणाच्यानूच तेका दाबोवंक शकना. सो तेका दाबोवपी मनोजाक दाबोवपाक कोणाच्यानूच जावचें ना आनी तो दाबोवचो ना. मे बी तेंचे भितर दातूय आपले होटूय आपले जाल्ले आसा. तेणें तोंड उगडल्यार हो खंय तरी हे जातलो, हेणें तोंड उगडल्यार खंय तरी तेजे भांडे हे जातले. सो पळोवपाक गेल्यार आय नेवर सपोर्टेड असले हेंका, केन्ना हांवें हें करूंक ना. आनी जेन्ना तुमी उलयता तेन्ना एक एनर्जी भायर सरता. कोणूय जावं एक एनर्जी जाता. तूं जेन्ना एक फोकस करता एक कामाचेर जाल्यार तेणें मनोजान त्याच कामाचेर फोकस करूंक जाय. तो वयता वचोन दी. तुवें पार्टी फॉर्म केल्या, तुवें एक जाग्याचेर फोकस रावपाक जाय आनी आपले कितें सक्सेस म्हणल्यार लायफाचे फ्युचराचे कितें तुवें चिंतलेलें आहा की आपूण एक पॉलिटिकली स्टँड लोकां खातीर रावतलो आनी आपूण दुसऱ्यांक पॉलिटिक्सान राजा करतलो म्हणल्यार MLAs तयार करतलो जाल्यार तेणें तेजेरूच फोकस करपाक जाय. तो येना सोडून दी. रावपाचें हा रावूंक वयता तेका वचोन दी. कोणाच्यान बंद करूंक जायना. सो तुवें तो फोकस आपले करियराचेर करूंक जाय. आपली लायफ सक्सेस कशी जातली तेजेर ताणें फोकस करूंक जाय. जर जेन्ना तूं चेंज जाता तेन्ना तुजी एनर्जी चेंज जाता आनी युनिवर्सूय तुका सपोर्ट करपाक इन बॅलन्स हाडटा. सो तेणें आपली फ्युचर फोकस एकूच हेजेर दवरपाक जाय ना की रिजायन दिवपाचें. आणि खंय तरी आयकूंक येता की सपोज मनोज परब आलियस तुकाराम परब हेणी विरेश सपोज तो सोडिना, पार्टी सोडना जाल्यार विरेश खंय तरी काँग्रेसीक या तर खंय तरी BJPक जॉयन जावपाचो शक्यता आशिल्ली म्हणून अशें खंय तरी एका स्वताक रिजायन जावचें पडलें अशें दिसता तुका? अशें भितरल्यान आयकपाक येता की तो काँग्रेस जावं खंयच्या पार्टीक जॉयन जावंक सोदता म्हणून आनी ऑलरेडी तेंचे कितें तरी आसा पूण ते आमी विदाउट प्रूफ उलोवंक शकना. पूण कितें आसा हांवें म्हणला न्हू खुर्चेची जी लालच आसा ते लालच सगळ्या कुच्यान व्हडली लोक फॅमिलीक फाटल्यान उडयता त्या खुर्चेक लागून. बरोबर तुजे. फॅमिली, बायल, भुरगीं, फ्रेंड्स सगळे तुजे कितले उपकार केल्ले मनीस देखून तुजे फुडें आवय म्हाका लज दिसता तो आनी हांगा कित्याक येयला कळ्ळें. सो पॉलिटिक्स म्हणटा ते आसा हे लोकांकूय कळपाक जाय. सपोर्ट आयज तुमी सपोर्ट करता खंय तरी लोकांनी चिंतपाक जाय की खंय तरी तेणें मनोजाक बसोन उलोवन तेंच्यांनी आपले कितें आहा तें मिटोवपाक जाय आनी पार्टी फुडें व्हरपाक जाय. खंय तरी अशें आसा की मनोज परबान जे प्रमाणे जे काम केले ग्राउंड लेवलाचेर आनी जी पार्टी उबारपाचे प्रयत्न केले आनी त्या प्रयत्नाचेर तेणी 10% वोट एंटायर गोवाच्यान तेणी ती क्लेम केली. खंय तरी मनोजाक घात केलो अशें दिसता तुका? ना घातूच केला. हांवें म्हणला न्हू मनोजान खंय तरी काट्यांक हेंग मारून मारीत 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 गेलो आनी ते काट्या तेजे भितर वचून आयज तेका रडयलो. तो रडलो. एक मनीस जेन्ना रडटा म्हणल्यार जेन्ना तेका दुखता तेन्नाच दादलो मनीस रडटा म्हणटा नाल्यार दादलो रडना. पूण तेणें एक्चुअली रडत रावप नासता. तेणें एक्चुअली रडोवप कोणाची दुकां आहा तेणें पुसपाक जाय. तोच आपूण रडटालो दुसऱ्यांची दुकां तूं कसो पुसतलो? तुका जर आयज त्रास जाल्या म्हणल्यार दिस इज मे बी तेका लर्निंग आसा हे पॉलिटिक्स. तेज्यानूय पॉलिटिक्स करूंक जाता पूण तेजें तोंड आनी तेजे सराउंडींग जे भोवरे भोवतात थोडे ते मातशें डेंजर आसा. अशें कितें जालें आसतलें दोगां भितर जे अशी फुटमफाट जावपाची पारी अशें असो प्रश्न फुटमफाट जाली आनी खंय तरी आरची आतां खंय तरी सकयल देंवत आसा. कित्याक आमी पळयता रिजनल पार्टी गोंया भितर जी एक आपली जॅक सिकेराची आशिल्ली MGP पार्टी आशिल्ली आनी आयज खंय तरी RGP आशिल्ली ताका आतां खंय स्टँड आसतलो अशें दिसता तुका? स्टँड म्हणल्यार एक्चुअली जर हे अशेच झगडोंक रावले पावर आनी पयशांक लागून जर झगडपाक लागले जाल्यार सगळ्योच पार्ट्यो जे रिजनल पार्टीज आहा ते अशेच काबार जातले. आयज काल पळय जेन्ना तूं इलेक्शनाक बसता तूं निवडटा तूं खंय तरी करप्शनाक इनवॉल्व जाता. तुमी म्हणटा न्हू पयले जे पार्टयांची नांवां घेतली
ते खंय तरी करप्शनाक इन्वॉल्ड असतातच. सो तो करप्शन वाचोवपा खातीर तो मनीस खंय तरी सकयल बँड जाता आनी ह्या पार्टीक सपोर्ट करता त्या पार्टीक सपोर्ट करता. पूण तेंचे पळय जाणटे जाल्या मरणांक पावल्यार तेंची लालच वचना. बरोबर. फाल्यां फोंडान वयतलो तो मनीस आपली लालच सोडिना जाल्यार हे यंग भुरगे मरे विरेश बी हय. यांची कशी आशा सोपयतली म्हणटा तूं. खंय ना खंय उडी मारतले, खंय ना खंय ते आपूण साल्वार जावपाक लागून, खंय ना खंय ते वचपाक लागून, खंय ना खंय जम्प करतले किंवा ते पाठीक रावन झगडटले. फ्युचर कितें आसा आरजीपीचो? आरजीपीचो फ्युचर जर फोकस केले, सारको फोकस करून रावले, कितें आसता ल्हारां येता वयता, पावस येता वयता, पूण कितें आसा तुवें ते पावसांचे उदकान कशें तुवें सांबाळून तेका कशें यूज करचे हे ते पॉलिटिक्स जे तुमी जे जॉयनिंग मेंबर्स कमिटी विरेश असलो एमएलए मनोज परब यांच्यानी ते बरे भाशेन ते उदक कशें जमोवचे आनी ते उदकाचो आमी खंय उपयोग करून तेका आमी यूज करचो ते तांकां कळपाक जाल्यार तेंचो फ्युचर. जर अशेंच तर जाले पब्लिकली येवन तुमी रिजायन दिता आनी आपूण पॉलिटिक्स क्विट करता, तुज्या फाटल्यान खुबशे मागीर तलवारी सूर्यो म्हणल्यार तुका उतरांची भाशा हे ते सगळे तुका ती मारक पडू शकता. हय तेका मारक पडूंक शकता. सो मे बी तेणें म्हाजे हिसपान जे कितें तेणें आयज उलयलां तेणें चिंतचें आनी परतून येवपाक ट्राय करचें आनी आपली पार्टी तुवें परतून फुडें काडची. कोणूय जाय मनीस तुजें वायट केलें तुजें बरें केलें दॅट इज पार्ट ऑफ द लायफ. आयज तूं म्हाजें वायट हांव तुजें वायट सगळे संवसारान ते आयज फाटी फुडें जाता. फूट घालपी खूब जाणां आसता, वायट बरे चाळयो करपी खूब जाणां आसता, भडकोवपी खूब जाणां आसता, फंडिंग करपी खूब जाणां आनी जो फंडिंग करता तो आपल्या फायद्याक लागून फंडिंग करता किंवा कितें तरी बरें गोंया खातीर करपाकूय फंडिंग करता. सो म्हाजे हिसपान गोंयांत जर राखपाक जाय, गोंयकारांक राखपाक जाय जाल्यार पयलीं तुमकां पावरान येवपाची गरज आसा. ती खंयचीय पार्टी जावं तुमकां पयलीं पार्टयेन येवपाची गरज आसा. गोंया खातीर तुमकां बरें करपाक घाटी गोंयकार ही उतरां पयलीं बंद करपाची गरज आसा. हे बंद करपाची गरज आसा कित्याक हे आमकां खंयसरूच आनी जो आमचो बाबासाहेब आंबेडकराचो जो संविधान आसा तेजे वयल्यान तेणें चलपाची गरज आसा. ना की फिल्म इंडस्ट्री ओ मेरा एरिया ये मेरा एरिया ना, सगळीच सगळ्यांची एरिया. पूण आपल्या गोंयकारांची सेफ्टी आनी गोंयकारांचे जागे कशे आमी सांबाळटले, गोंयच्या युथाक आमी कशो फ्युचर दितलो हे तेणें चिंतपाक जाय आनी बरे जाग्यार तेणें आपली तकली घालपाक जाय आनी फोकस करा. तुमी फोकस केले जाल्यार तुमचो फ्युचर. जाल्यार आयज तूं काबार, फाल्यां आनी कोण काबार, फाल्यां आनी कोण काबार, सगळे काबार. म्हणल्यार फ्युचर जे न्यू जनरेशन आपूण पार्टी फॉर्म करून किंवा कितेंय करून आपूण लोकां खातीर कितें बरें करतलो जाल्यार तेका अशेंच काबार केल्ले वयतले. हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा सगळ्या आरजी मेंबर्स कमिटी सगळ्यांक आनी जाता तितले विरेश बोरकारान आनी सगळ्या कमिटी मेंबरांनी डिवायड न जाता बराबर बसोन तुमी उलोवन पार्टी फॉर्म करून फुडें तुमी भुरग्यांक काडपाक जाय. कित्याक तुमचे कमिटी मेंबर्स आनी जाय ते आरजीचे जे फॉलोवर्स आनी मेंबर्स आसा तेंचे आशा तुमचेर बसलेली आसा की गोंयांत तुमी कितें तरी करूंक शकता की न शकता हे तुमचेर आसा. तुमी डिसायड करपाक जाय आनी मनोजाक आनी विरेशाक एक करून पार्टी फुडें सरोन कितें तरी बरें करपाची ट्राय करूंक जाय. थँक्यू. देव बरें करूं.